subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. समाजातल्या प्रत्येक घटकात आपले कामगिरी केले असं विधान झाल्यावर सुद्धा मला दिसतं खूपशे म्हणजे या समाजातली सुरळीत कामं जाऊन मिळतली. आज आम्ही पळता की साहित्यिक चळवळीत काम करपी लोकांक पुरस्कार मेळटा. म्हाका चिंता आसा फुडल्या 10 वर्सांनी पुरस्कार दिवपाक नावां मेळटली काय कितें, ही चिंता म्हाका आसा. कोंकणी अकादमी, मराठी अकादमी, IMB, गोंयचो सांस्कृतीक पुरस्कार, हे पुरस्कार आनी ते पुरस्कार, म्हणजे फुडल्या 10 वर्सांनी ह्या पुरस्कार सुद्दां दिवपाक नांव मेळची ना. म्हणजे तुमी जो चिंतेचो विशय चिंतनाचो जावचो म्हटलो ही अत्यंत खरी गजाल आसा. सांस्कृतीक प्रदुशण चिंतेचो विशय खरोखरूच सांगता. म्हणजे तुमच्या सारखेले साहित्यीक आनी पद्मभूषण जे हो एक म्हाका दिसता विचारवंता खातीर हो एक विचाराचो विशय आसा. आनी नक्कीच गोंयांतले विचारवंत हाजेर विचार करून तुमी दिल्ल्यो आयडियाज सरकार घेवपाक तयार आसा.